आशिल्लो तो आज वाडिल्लो आसा. भारतीय जनता पक्ष हो सदांच हिंदू लोकांक फटयत आसता की आमी हिंदुत्वाची पार्टी म्हणून आनी हिंदू खातीर आमी आसा. आयज देशभर हिंदू लोक आयज दिवाळी साजरी करतात. दिवाळी नंतर आयज लक्ष्मी पुजा आसा, म्हणजे हो एक फेस्टिवल सिजन आसा आनी हो कोण सेलिब्रेट करता? खास करून हिंदू समाज आनी बहुजन समाज. आयज बहुजन समाजाची पयलीच इकॉनॉमी काबार करून, जॉब्स आनी हे म्हारगाय करून सगळ्यांक काबार केल्लें आसा आनी तितून भितर आयज हिंदुत्वाचो नारो दिवपाची जी पार्टी आसा, ती पार्टी आयज हिंदू एक गिफ्ट दिता. दिवाळीची बोनस म्हणटा, दिवाळीची गिफ्ट म्हणटात पळय, ते आयज एक दिवाळीची गिफ्ट दितात की गॅस प्रायस वाडोवन. हेजे पयलीं तेणी प्रॉमीस केल्लें की 3 सिलिंडर आमी तुमकां फ्री दितले म्हणून वर्साक. ते 3 सिलिंडर फ्री दिवपाचे सोडूनच दी. जो प्रायस आशिल्लो तो आमचे प्राय टायमार जो 400 450 आशिल्लो, तितले तरी पावयतले काय दिसले. हेणी 1000 रुपये क्रॉस केल्लो आसा आनी आतां ते हळूहळू करून इलेक्शन आसतना देंवयता, इलेक्शन जातकर चडयतात. आतां परत तेणी आयज वाडयल्लो आसा. तितल्यान आयज म्हाका दिसता हिंदू लोकांक खरे तरेन कळटलें की हे हिंदू विरोधी म्हणून आनी बहुजन समाज विरोधी म्हणून.